म्हजो गांव, सेन्यो आफोंस म्हजें नांव, गिदोलीन चांदोर म्हजोय गांव. आमचो खेळ पळोवंक आयल्यात म्हूण गिरीत भाशेन मारून धांव. आमची कोला तुमी वागांटात म्हणून तुमचे खेरीत इस्ती मोस्तांव. Celeste Pereira म्हजें नांव, वास्को शारान जल्मलें हांव. Valentine Sequeira जावन आसा म्हजें नांव, बार्देस कांदोली म्हजो गांव. एस्नोवालीस म्हजें नांव, कुत्तोरी म्हजो गांव. डॉरिस फेर्नांडीस जावन आसा म्हजें नांव, शास्ती वेर्ना म्हज्या जल्माचो गांव. रियो फेर्नांडीस म्हजें नांव, वेर्ना साश्टी म्हजो गांव. जावन आसा म्हजें नांव, दोनी चांदोर म्हजो गांव. पायचो गांव बेनावली, पूण म्हज्या गांव जल्मलो हांव. म्हजो खेळ तुमी वाकांटा देखून सलाम तुमकां मारता हांव. तुमचे उपकार तशेंच आभार आठोवन खेळ सुरू करता हांव. देवानूच आमचेर पोट बेसांव घालचें, उपद्रू सगळे पयस करचें. दोन्या तुज्या सदारान सूख आमकां मेवचें, खुशालकायेन आमी जिवोवचें. एकदां आमी सदांच भोंवची, वायट बरें सोस मनोवची. एकवट उरून आर्गां दिवची, सदांच विस्वाशी रावची. हांव जाणा सियाना, तूं म्हजी फोगाणां कोत्ताय म्हणून. घरांत म्हजो दुयेंत डॅडी आसा, म्हज्यान खूब ल्हान भाव बेकार आसा. तांचे दोगांयचे चिंतप म्हजेर पडलेलें आसा. काजार जावपाचें हांवें आजुनूय येवजूंक ना. वेता हांव. राव सियाना, सियाना म्हजें सजमोन आसतनाच गेलें पूण ताका एका दिसाक हांव जरूर सजमायतलो आनी मजा करून घेतलो. सारा, सारा, आम सॉरी, कारण हांगा येवंक म्हाका वेळ जालो म्हणून. तुजें सॉरी म्हटल्यार जालें. आतां म्हाका सजमोन घे न्हय. तुजें सोजमोन घे म्हटल्यार जालें. ओ, आतां तूं म्हाका सजमोन घे न्हय. नांव आयकोट्या पळय, तुज्या सारक्या गिरेस्तान म्हज्या सारक्या गरिबाचेर राग आसा. हें तुज्या सारक्या गिरेस्ताचें व्हडपण आनी म्हज्या सारक्या गरिबाचें ल्हानपण. पुरो, गरीब गिरेस्त असलो भेदभाव हांव मानिना आनी हें चिंतून काळजाच्या खोलांतल्यान हांवें तुजो मोग केला. खऱ्यानूच सांगता न्हय तूं म्हाका? ऑफकोर्स शेल्टन, हांव तुजो नीज मोग कोत्ता. तो एका दिसा आल्तारा मुखार सातवो साक्रामेंत जोडून, सुखान तशेंच दुखांत वांटो घेवंक, पिडेन तशेंच भलायकेन सांगात दिवून. खरेंच? खरेंच शेल्टन. शेल्टन, खरो मोग तुजो हांवें केला, जिवितान तुका आसरो दिला, रुपकार काळजान कातयला, तुकाच विचून काडला, फकत सांगात जोडपाचो उरला. त्याच मोगाचो रूख काळजान थिल्लोला, रुखाय शेकी वाडत गेला. फुडारान तूं सांगाती म्हूण मानून घेतला, फकत तुजेरूच विस्वास दवरला. सारा विस्वासान तुज्या रावला, तूं विस्वाशी मानून घेतला. बेगी एक बोट सोडूंक आशेला, तूं सोडीत म्हणून भियेला. सारा विस्वासान तुज्या रावला, तूं विस्वाशी मानून घेतला. बेगी एक बोट सोडूंक आशेला, तूं सोडीत म्हणून भियेला. शेल्टन, सांगता म्हणून रागार जायनाका. ना, सांग कितें सांगूंक सोदता? तूं जाणा मामा दाडाचें ऐकलेंच म्हूण. म्हाजी मामा दाडा मास्कोत नोकरी करता. हय. ती म्हाज्या लागीं सदांच वासपूस करता, तूं इसो तरी सिर्विसीक वचूंक सुरू केली काय म्हूण. तूं तांकां सांग हांव सिर्विसेक वेतलो म्हणून. मिंगेल हय. जेवणा उगले गेल, हा. येयत रावतलो, येयत रावतलो, हायत रावतलो. हांव आसना इल्या पुरो. हय. कितें करतलो? जेवणा सालामार कोतान सोडा, मागीर जाय न्ही स्पिडीचे पिरी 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 गो. कितें म्हणटा रे? हय. तें आसूं दी रे, पूण तूं जाणाय सासूपाय, ओगे राव, ओ दी रोखडो बेकार लोफडो सिर्वीस करना, कांयच करना, बेकार वता. म्हजे दुयलो एकादो तुमकां बस कर तो. बस बस बस. आम सातयता. बस. हय. कितें आला? कितें सांगलां ताची म्हायती तुवें घेवपाची गरज ना. शेल्डन, आयजूच हांव तुका तें सांगूंक सोदतां, बेकार भोंव नाका, स्वता भोंव नाका, सिर्वीस कर. सिर्वीस, फकत सिर्वीस. ह्या घरांत आयल्यारूच सिर्वीस, सिर्विसेच्याच पडोन गेला. कितें जालें डॅडी? आयमोरीचो वेळ जालो. तुमी आमोरी रोसार कोचे साडून झगड्यांनी गुल जाल्ले आसात. आवय आयली, देव भक्तीन आयली, देवाची माय आयली. म्हजे तुये आयमोरीच्या कोणाक पडला सांगता, 30 रोजार केल्या दोबरादान देवाक पावता. पूण आमच्या गोरब्याची परिस्थिती दुर्दशा पळयल्यार खरेंच कोणाक दूख भोगता. रोजार रोजार फकत रोजार. अरे बाबा, तूं म्हाका कितें सांगता या? व्हडल्या व्हड बाकी म्हणटाय तो मरे. अरे तूं गिराव रे. घरांच्या मातूय सुसेग ना, सुसेग कसो सांगासतलो? घराब्याक कितलो मान आसलोलो, ओमान कोणे चोरून व्हेलो. घराब्याची दुराशी पळय, काळजाक म्हज्या धोको बसलो. धोको बसून शेगींक कितलोच वसत जायत हांव रडलो. हे आमचे असले सुखाचे कशें जायत बदलोंक पावले. मोगमय पासान हिरवी स्वासान आमचे जिवीत जालेले. वय म्हणजे तुवें खरेंच गोराब्याची दशा पळोवन कालीच म्हजें आयज चड दुखलें. आंगाराची धूव म्हजी. अशें घडोवंक आमच्या मदें कोणाचें जायत खंय चुकलें. ए म्हाका सांग रे, हांव चेडो चेडूं. ए म्हाका सांग रे, हांव चेडो चेडूं. म्हाका कोण सांग न्हय मरे. कोण सांग न्हय? तूं खरें जाण जावपा जाय रे. हय. खरें जाण जावपा हय, म्हाका सांग रे, हांव चेडो चेडूं. ना शुअर तूं? हय. सो हिंग लोक चलता की तूं आहा तो? हय जायता. ना हिंग लोक चलता न्हू, तूं केसो लॉस जाता लोकां मुखार. अरे लॉस जाता ती मागीर चोयन घे रे, पयलीं तूं म्हाका सांगू हांव चेडो चेडूं. शुअर मरे तूं? हय. जाल्यार आयक. हा सांग. तूं न्हांवता? हय न्हांवता. न्हांवता मरे? आंगा बरो फेण कोण साबाव लायता? हय लायता. लायत मरे? तेजो तूं तुगे घरच्यो साथी मेळी आनी तेजो तूं कोणा तूं कोण तो? तोलोच म्हाकाय म्हजी भयण आसलेली जाल्यार आनी कसल्यो गजाल्यो म्हाकाय सांगलेल्यो जाल्यार म्हाकाय राग येवपाचो. पूण तुका तुज्या खास दोळ्यांनी पळोवंक जाय न्हय? होय, म्हाका म्हज्या कास दोळ्यांनी पळोवंक जाय. तर होच तो वेळ ती ह्या त्या गार्डनान येवन आपलो मजेचो वेळ सादतात. तशें तर तुवें वचोया, आमी तांचें नाटक पळोवया. चल तर. कसलोच म्हजो गुन्यांव नासलो, कसलो जायत गुन्यांव केलो. भाव दुसऱ्याचे आयकोंक पावलो, दुसऱ्याचे आयकोन रागार जालो. भावाचो चड मोग केलोलो, चिंतलो कोणाचोच करूंक नासलो. देवा बोरी मानिलोलो, असो म्हजीर विग्रात जालो. जिवितांत म्हज्या हांव केन्नाच अशें चुकोंक ना. कित्याक गुन्यांवकारी केलें म्हाका सोंसपना, दुसऱ्याचें आयकोंक फावना. दुसरो तुजें बरें चिंतचो ना, दुसऱ्याचें आयकोन फायदो ना. दुनिया सोद कितें तें तूं जाणा. होच तो बेकार भोंवता, बेकार भोंवता, हकलो कोत्ता आनी घरा आनी घेवन येता. हें सगळें तुवें म्हाका म्हटलां? कोण हांवच ना तुका? हे हो आमगे तियात्र तियात्रां आहा रे. ना ना ना, अरे आमी एसआय माताय मरे तियात्राची प्रॅक्टीस माताय. हय प्रॅक्टीस. हय, तूं सदां ना काय बेसता? हय स्टार्ट स्टार्ट तूं स्टार्ट. वच तर भयणीक त्रास करता, गाडयो मारता, गाडयो मारता आनी पियोन आनी घरा हय. वता, दुसऱ्याच्या आनी आयकता. गुड. हा अरे हें तुवें म्हाका म्हटलां? ए ना, अरे तुगे कितें जालां? तूं कित्याक सोदयत रे आमकां? प्रॅक्टीस मारून दी रे. कसला तियात्र रे? पच पच दीस जाले आमगेले. हय वेताय हय म्हाका पियोन वेताय. कित्याक पळयताय रे? हा. कित्याक पळयताय? काळ्यान मोच्यान घालून आसाय, हय, हय. मिलिटरी पॅन्ट आनी घालून आसाय, पॅन्टाक आनी पळयताय. अरे पॅन्टाक पळयताय, म्हाका पळयताय, म्हाका पळयताय. हय. दोळ्या चुमटा हांव गड्ड्यांनी खेळटालो. गुड. हे हांगा ये. हांगा ये रे, हांगा ये. एक सांग, तियात्र एकदम बरो आसा. तियात्र कोणें बरयला? तियात्र बरो हांव मरे. कितें म्हणटा रे? कितें डोनेशन पडलें जाता. राव रे, अजून सारकी एक पासून प्रॅक्टीस जालो ना, एक तियात्र लायक जालो मुगेलो. कितें म्हणटा रे? माशेल मागीर आमच्या कितें आनी शुअर मरे? चय चय भट मानाका. ना ना, होणे हांव पयला. मागीर चाय या आमी. हय, हय, चय चय, शुअर मरे? हय हय. बाबा तियात्र हांवें बरयला. तियात्र तुवें बरयला. वय, वय. आवय, तियात्र एकदम बरो तीच आसा. म्हूण रे. अरे, खऱ्यानूच तियात्र, तियात्र तुवें बरयला. वय, वय. तूं तियात्र बरोवंक लागलो. आनी गो? अरे एकदम बरो आसा. तीच खरेंच बरय. तुवेंनूच बरयला. हांवें बरयला. तियात्र बरोवंक जाय, तियात्र बरोवंक जाय तुका. हा, म्हजे तियात्र बरोवंक जाय. हिरो येता? चांगल्या म्हाका कसो मार पडतो. अगो, तूं कितें म्हणूंक सोदताय? तें उदक हांव तेन्नाच पियेतलो. सोरी म्हाका. शेल्टन, तुजें अजुनूय सोंसमूक ना हांव. जाणें म्हजे भयणी, हांव गल्फांत काम करतालो. त्या दोनयाचे चेडूं म्हजो खूब म्हणल्यार खुबूच मोग करतालें, पूण ताचो मोग हांव केन्नाच स्विकार करिनासलो. एका दिसाक अशेंच घडलें, जेन्ना घरांत फकत हांव आनी ताचें चेडूं आसलें, म्हजो दोनी नासलो. तेन्नाच ताचें चेडवान येवन म्हाका गोट बँग मारली आनी तेन्नाच ताचो पापा हो म्हजो दोनी पावन चल्लो. आनी तेन्ना म्हजे भयणी, तेन्ना कितें जालें शेल्टन? तेन्ना तो खूब रागान उचांबळ जालो. आनी त्याच वेळार म्हजे मातूय चुचुरे करिनासतना आपल्या दोनूय हातांनी सुरयो घेवन म्हजे दोनूय हात कातरले म्हजे भयणी. शेल्टन, हें तुका कितें फावो जालें शेल्टन? कितें शेल्टन, तूं जाणाय तुजो तो इश्ण तो असोच पिसो जावन रस्त्यार पावतालो आनी एका दिसा, एका दिसा एक्सिडंट जावन तुमच्या तुवें सोंपलो. त्या दोदिराक माती सुद्दां लागची ना. ताकाच लागून, ताकाच लागून आमच्या घराब्यांत दुःख दृश्य निर्माण जाला. म्हजे भयणी, आमचो डॅडी खंय आसा? शेल्टन, ज्या दिसा डॅडीक तुजी चीट आयलेली न्हय, ती तुजी धारूण उतरां डॅडीच्या काळजाक बसली आनी तेन्नाच, तेन्नाच काळजाचो अटॅक येवन डॅडीन संवसाराक आद्योस केलो. हे सगळे कितें गळोक पावले म्हजे भयणी, कितें गळोक पावले. येना. सारा, तूं परत? हांव म्हजो मोबायल फोन विसरोनच गेलें. वेताय सारा, सारा तूं म्हजेर रागार. शेल्टन, जे तुवें कितें केलें तें बरें न्हय. तुजे भयणीन आपले भांगर विकून तुका गल्फान पाठयलो, पूण तूं आसूं दी, तें सगळें आतां आसूं दी. आदीं आसलो तसो आतां उरोंक ना. हांव आतां सुदोल ना. सुदोल्ला आनी हूंय. सारा, सारा पळय हो म्हजो आसता, हे म्हजे दोनूय हात. तुजे दोनूय हात? कितें जालां तुजे दोनूय हाताक? जाणें सारा, हांव गल्फांत काम करतालो त्या दुनियान म्हजे दोनूय हात कातरले. म्हणटच हांवें आतां कितें करचें? हें तूं कितें उलयता सारा? सोतेंच. सारा, हो म्हजो एस्ताद हे परी जाला म्हूण तूं म्हजेर विसर घाली नाका. म्हाका म्हज्या जिवितांत साडी नाका, म्हाका एकसुरो करी नाका सारा. तुजेर विसर घाली नाका, तुका एकसुरो करी नाका. अरे तुजे लागीं काजासान म्हाका हुंचें सूख मेवतलें. पोत्तें जाल्यार हांव कायलींतले उतरान उज्यान पडटलें. सारा, तूं सदांच म्हणटालें न्हय, तुवें म्हजो मोग केला तो म्हाका सोडूंक न्हय. पूण एकाच साक आल्तारा मुखार सातवा साक्रामेंत जोडूं आनी आमी वोटांनी केळें गांव पासून एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार आयज खंय गेली तुजी उतरां सारा, खंय गेली? अरे ती उतरां सांगलेली तेन्ना जेन्ना तूं बरो आसलो, तुजे हात पांय गोट आसले. अरे तुजे दोनी हात नाच जाल्यार तूं म्हाका हुंच्या हातांनी कश्ट करून पोसतलोय. तुका दोनी हात नाच जाल्यार तूं म्हाका हुंच्या हातांनी हाताक धरून भितर काडटलोय. तुका दोनी हात नाच जाल्यार हांवें तुज्या हुंच्या हाताच्या बोटाक घालची उतराची मोदी. राव Sara, Sara I love you Sara, Sara I love you. You know what, I just hate you. म्हजी भयणी. शेल्टन, शेल्टन, तूं निराशी जायनाका. हांव काम करून तुका पोसतलें. तुज्या फुडल्या जिवितांत हांव जातलें तुजो धीर आदार आनी पूण पोरवासो. म्हजे भयणी, हांवें तुका इतलें सपोर्ट करून कांयच पर्वा ना शेल्टन. आयज आयज म्हजेच परी जायते तरणाटे आसा जे गोंयांत काम करूंक चिंतिनात, फकत UK, US आनी आखाती देशांत वचूंक चिंतात. आमच्या गोंयांत कितल्यो खाजगी कचेरी आसात, फॅक्टरीज आसात, तातूंत तांणी नोकरी करूंक जाता, पूण तातूंत तातूंत फकत भायले लोक काम करतात आनी आमी आमी तांकां गांठी म्हणून बोटां दाखोवंकूच उरले. आयज म्हजें हें कुवेट वचपाचें सपन हांवें म्हजे भयणीच्या भांगर विकलें. म्हजो डॅडी म्हाका उण्या जालो, हे म्हजे दोनूय हात म्हाका उणे जाले. आयज हांवें केलां तशें फाल्यां तुमी करी नाका. होच म्हजो एकूच संदेश तुमकां सगल्यांक.